जॉब स्कॅमाक लागूनच गोंय कर्मचारी भरती आयोग नेमला. गुणवत्ता पळोवनूच नोकऱ्यो. मुख्यमंत्री म्हणटा रोखडीच जायरात. जॉब स्कॅमांतल्याचेर 100% ऍक्शन. म्हापशेंच्या सादूर तरणाट्यांनी राती पुलिसांक घेवन घी फॅक्टरीचेर घाली धाड. 21 डब्यांनी 315 किल गायची चरबी, गायची कत्तल. पुलिसांनी तिगा वेपारींक उखल्ले. कॅश फॉर जॉब स्कॅमात प्रकाश राणेचो जामीन पणजे जेएमएफसीन मारलो भायर. तो हॉस्पिटलांत. पुजाक दिवचले अटक. आयआरबी स्टाफाचो रिपोर्ट खात्यार. कळंगुटे बेकायदेशीर गजालींक पर्यटन खातें जबाबदार. सरपंच जोझेफाचो आरोप. आमदार मायकल म्हणटा पर्यटन, घर खातें, पंचायत सगळ्यांची एकठांय जबाबदारी. दुकानाचे विक्री विशीं 3 कोटी रुपये परत मागिल्ल्यान कुणाल रायकारान आपलेंच किडनॅपिंग घडोवन केलो बदनामीचो प्लान. आरोपी रुबन वेर्णेकाराच्या आदोगादाचो दावो. पावस, नॉयज पोल्युशनाच्या आव्हानात नरकासूर उबे. सांतिनेज कांठाळ्याच्या म्युझिकाचेर मनीस हक्क आयोगाचे निर्बंध. मुख्यमंत्री म्हणटा मजा करात, उपद्रव नाका.